प्रकाशवांकोला बाळोक जाला मागीत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाशवांकोला बाळोक जाला सकाळी पावला कैता उन्हायला मागीत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाशवांकोला बाळोक जाला मोगाच्यानो हांगासर आज संतोष आनी रिना तांच्या भुरग्याक हांगासर हाडून आयल्यान पवित्रान दिवच्याक आनी देवाचो आदार मागच्याक आनी देवाक समर्पण करच्याक पूण देवान तांकां भुरग्याचें देणें फाव केल्ल्या गरगां दिता आसतना त्याच देवाच्या नांवान ह्या भुरग्याक सर बेसांव आशिर्वाद आमी मागया आनी ह्या कार्याक ह्या रितीक तुमकां सुमेस्तांक हांव बरो येवकार मागता तुमच्या भुरग्याक तुमी कितें नांव दितात सॅम्युएल रिको डिसोजा सॅम्युएल रिको डिसोजा सॅम्युएलाक तुमी देवाचे पवित्र सभे कडेन कितें मागतात तुमी तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात तो तुमचो कायदो हो भावार्थांत ताका लानवड करूं अशें ताणें देवाचे आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलेल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक ही तुमी घेतात ती जबाबदारी बरी समजतात पोतो न्हू ह्या भुरग्याच्या आवय बापायक तांचे कायदे पाळच्याक आदार दिवंक तूं तयार आसाय सॅम्युएल सगळी क्रिस्ती परसा संतोशान तुका स्वागत करता आनी तिच्या नांवान हांव तुजेर कुर्साची कुरू काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सडवंदाराक समर्पिता तशेंच म्हजे उपरांत तुजी आवय बापय आनी पदोर ती सुकुरू काडटली सदानी सौम्यां गितुजें गाता जिनी समूजी तुका अर्पिता म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजे संगी जेजू तूं समकताय म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजे संगी जेजू तूं समकताय मोगाळ भाव भयणीनो पवित्र स्नान घेतलेल्या ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायक पदोन मोदोरनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या भावार्थ्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ताची काकूळट आमी मागया
सोम्या तुझ्या मरण आणि पुन्हा जिवंतपणाच्या दिव्य परजळान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नानावरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र स्नानान ताका मेळोवंक दया कर म्हणून तुजे कडेन मागता आयक आमकां तुजे कडेन मागता आयक आमकां पवित्र स्नाना वरवीं आनी थिरवणे वरवीं ताणें विश्वासीपणान तुजो पाटलाव करूंक आनी सुवार्थेची साक्षी जावंक आदार दी म्हणून तुजे कडेन मागता आयक आमकां ते बागेंतपणी जियोन सगळींचो संतोष बगूंक पावो म्हणून तुजे कडेन मागता आयक आमकां ह्या भुरग्याक ताची आवय बापूय आनी पदर मदोर भावार्थाची परसळी देख जावशी कर म्हणून ताचे कुटुंब सदांच तुज्या मोगान सांबाळ म्हणून पवित्र स्नानाची कृपा आमा सुमेस्तां तेंची वी कर म्हणून आमची जावं दी आमचे पासोत विनंती कर भगेन मोरी देवाचे माये भगेन जुजे भगेन स्नानीक जुआं बाप्तिस्ता भगेंत फ्रांसीस आसिसी भगेंत पेद्रो आनी पावलू सगळ्या देवाच्या भगवंतानो आतां देवसारा विरोध प्रार्थना आनी पवित्र स्नाना आदी मागणी सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा आमचे वयली सैतानाची पदवी मोडूंक आनी मनशांक काळोखांतलो काडून तुज्या राज्याच्या परसळीत उसवडांत हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता ह्या भुरग्याक मूळ पातकांतल्यान सोडय तुज्या वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्र आत्मो ताचे थंय बिडार करूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन क्रिस्ता सोडवणेच्या नांवान तुका सोडवणेच्या तेलान मागता तो आपले सक्तीन तुका बळवंत करूं जो जियेत आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्नाक आमेन मोगाळ भाव भयणीनो सर पदवेदार देव उदकान आनी पवित्र आत्म्यान ह्या भुरग्याक नवो जीव दी म्हूण मागुया देवा तुजे ना दिसते पदवेन संस्काराच्या कुणा वरवीं तूं विस्मितां करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलां देवा संस्काराचे सुरवेर सयत पवित्र आमची सकत लाभशीं करूंक तुजो पवित्र आत्मो उदकाचेर वसतालो देवा बुडतेच्या उदकांत नव्या जल्माचें रूप आमकां दाखयलें अशें एकाच दिसांनी त्या सागुनी जिविताचो नाश करून सुखणी जिविताक आराम दिलो देवा अब्रामचे संस्थेक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजय नासतना उतरोवन फराव्याच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली अशें हे परचेक पातकांच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतलेल्यांचो उपकार केलो देवा स्नान दातार जुवावन तुज्या पुताक जॉर्दानाच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका मागलो तो खुर्सार उमकळटना आपल्या कडवळांतल्या रक्ता सयत उदक वावुशें गेलें आनी आपल्या पुना जिवंतपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली वसात आनी सगळ्या परसांक म्हजे शिस करात आनी बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दियात तुजे पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराची जर तिका उक्ती कर तुज्या सारक्या सोर आसलेल्या मनशान परण्या मेळेपणांतलो नितळ जावन उदका आनी पवित्र आत्म्यान नवें जिवीत घेवच्याक पवित्र आत्मो हें उदक तुज्या पुताचे कृपेन भरूं बापा ह्या उदकाचे सरींत तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत भरपूर देव म्हूण आमी तुजे कडेन मागता अशें सगळीं पवित्र स्नानांत क्रिस्तां सोवें मरून निकेपिल्ल्यान ती नव्या जिवितांत क्रिस्ता सोवें पुना जिवन जावन त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन मोगाळ भाव भयणीनो तुमी ह्या भुरग्या पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडलां उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातका विने ताणें सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी भावार्थान ताका वागोवंक जाय तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसा जाल्यार तुमच्यो पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो नव्यान करात फाताक सोडात पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्ता थंय उसारात त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताज्या करण्यांक आनी सगळ्या ताज्या बुलोवण्यांक सर पदवेदारा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा तुमी सतमंतात जेजू क्रिस्त ताचो एकलो स्पोतू आमकां मरेदान जल्मलो ताणें कश्ट मरून सोंसलें ताका निकेपिलो तो मेल्ल्यांतलो पुना जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सुम्याक तुमी सतमंतात पवित्र आत्म्या कतोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार आनी पातकांचे भक्षांनी गुडीचें पुना जिवंतपण आनी सस्नाचें जिवीत तुमी सतमंतात हो आमचो भावार्थ असो पवित्र सभेचो भावार्थ तो उसारूंक आमकां व्हडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता सोवें आमेन आतांच आमी सगळ्यांनी उसारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान सामुएलान पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा आतांच सामुएल
हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवी. देवान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतल्यान सोडयला, उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म तुका दिला आनी आपले पवित्र परचेंत तुका स्वागत केला. जेजूक ताणें ह्या जागी प्रवादी आनी राय म्हूण मागलोलो, तशें आतां जेजूचो जीव सांदो तूं जावच्याक आनी सासणाचें जिवीत तुका मेळच्याक तो सुबाप तुका सडवणेच्या तेलान मागता. सॅम्युएल, तूं धवी रचना जालाय आनी क्रिस्ता तूं नेसलाय. ही धवी नेसन तुजे वडवीक क्रिस्ती वडविकेची बायली कुणा जावं, ती तुज्या सैऱ्या देऱ्यांचे शिकवणेच्या आनी देखीच्या आदारान सासणाच्या जिविताक पावूं पर्यंत निर्मळ सांबाळूं. आमेन. आवय घेयात उजवाड क्रिस्ताचो, आवय बापयनो आनी पदन मोदनीनो, हो उजवाड सदांच जळटो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यान. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला, सोमी येता तेदना सर्गींच्या राजांत सगळ्या भक्तां बराबर ताका बेडच्याक उजवाडाचें भुरगें कशें तें सदांच चलोवं आनी भावार्थाची दिवटी पेटलली सांबाळूं. सोम्या जेजू क्रिस्तान बेऱ्यांक कान दिले, मोन्यांक जीब दिली, तशेंच तुकाय देवा बापाचे आनी महिमेक आनी वैभवाक आपलें उतर आयकून घेवं आनी भावार्थ उसारूंक तो फावो करूं. आमेन. क्रिस्ता तें पवित्र स्नान घेतल्यान ती क्रिस्तान नेसल्यान जय जय सर्वेस्परा. मोगाळ इश्टानो, ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा, ताका देवाचें भुरगें म्हणटात आनी खरेंच तें देवाचें भुरगें. पवित्र तेलाचे माखणेन पवित्र आत्म्याचे भरती तें घेतलें. क्रिस्त प्रसादान वेदिशी येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणान तें वांटो घेतलें आनी पवित्र सभेंत देवाक आपलो बाप म्हूण उलो करतलें. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं देखून ताच्या नांवान सोम्यान शिकयलेलें प्रार्थना संगता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेले बक्षिता तशें आमची बातकां बोगोस आनी आमकां दाळीं पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सरपदवेदार देव, आमकां मरियेचो जल्मल्ल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्त आवयांच्या भुरग्यांचेर सासणीक जिविताच्या भरवशाचो परजोड घालून तांकां संतोश भरीत करता. ह्या भुरग्याच्या वेचेर तो आशिर्वाद घालूं, ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासून देवाचे उपकार आटयता, तशीच ती ताचे बराबर देवाक दिनवासूं सासणाच्या सासणा क्रिस्ता आमच्या सुम्यांतय. आमेन. सरपदवेदार देव सैंबाच्या आनी सैंबावरत्या जिविता सोदातार ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशिर्वाद घालूं, तो आपले पतीनी सांगाता शिकोवणेन आनी देखीन आपुणूच पयलो भावार्थाचो उत्तम साक्षी जावं क्रिस्ता आमच्या सुम्यांतय. आमेन. सरपदवेदार देव, उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं सासणाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता, तो ह्या भावार्थांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालूं, ती सदांच आनी सर्त आपले पवित्र परजेचे जिवे सांदे जावच्याक आनी हांगा हाजीर आसलेल्यांचेर तो आपली शांती पाठोवं क्रिस्ता आमच्या सुम्यांतय. आमेन. आनी सरपदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सोम्याक दिन वासुयान तो बरो, सोम्या दिन वासुयान तो बरो, सोम्या दिन वासुयान तो बरो, मोगा पारिमिता सोकोरो, मोगाळ पुत्रा सोवेन आमकां बरे आशिर्वाद दिवा. आमकां भगवंताचे कृपेन यार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. देवाची कृपेन
मोगचनो यदन परच्या वेळार यमटफांत जमल्या समेस तांग देव बरदन पार हाव मागता. Very good afternoon to one and all gathered here. Good afternoon. Adilagat. Good afternoon. Very good. मोगचनो अर्थ संतोष आणि संभ्रमाच्या या वातावरणात आम्ही हजर झाल्या. वै मोगचनो मोगतीर झाला, बाळ जल्मला, कुठाम रुथा झाला. 3 वर्सां आदी संतोष तशेंच रिना देवाच्या अल्तारी मुखार मोगाची बस्तण दिल्ली आणि तांचो मोगाक सरी जावन लग्न जिविताचे फळ जावन देवान एक अपुरबायचे बाळ तांकां देणे जावन फावो केला आसता. खणी जावन देवाच्या अल्तारेक त्या बाळाक तांणी समर्पिला. देव तेंपलांत पवित्र स्नान ताका दिला आणि आता ताका या फाळण्यांत म्हणजे बांबयेंत न्हिदोवच्याक हे कुटुंब आयतें जाल्यां. तर मोगाचनो ह्या बाळाक पाळण्यांत दवरच्याक ताका बसावून दिवच्याक ताच्या मुखल्या जिविताक बरें आशेवच्याक आमी सगळ्या आज सांगता मेळ्ळ्या वाजता त्या बाळाक घेवन आयती आसात संतोष तशेंच रिना ह्या वेदेर येवच्याक आनी ह्या वेदेर उबे जावच्याक. त्या खातीर विनंती करता बसून आल्ले कडेन धांवच गट थाळयांचो आवाज आमी देवया. संतोष रिना बराबर तांच्या नव्या जनीत बाळाक ह्या वेदेक आमी स्वागत करया. गट थाळयांचो आवाज. गुरुबाई संतोष रिना तांच्या बाळाक घेवन ह्या वेदेर ते आयती आसात. दिसतात न्हू बाबा दिसता गी सोमा पळया बाबा दिसता गे हय दिसता. रिना आनी संतोशी वर्त्य संतोषांत ह्या वेदेर सोबोवन आसात. बरी दिसतात न्हू पुरा पळोवन चार पडल्या पळया पळया सोमा पळया बरें दिसतात न्हू. तर घट्ट थाळयो जायचे कितले जोरान थाळयो पेटोवंक जाता तितले घट्ट थाळयो पेटोवन हे कुटुंबाक ह्या जोडयाक तांच्या बळाक आमी उल्हास पटोवया. कंडिजॉन मोगाचनो संतोष आनी रिना आज देवाक अर्घ दितात तांच्या नव्या जनीत बाळाक तांकां देणे जावन फावो केल्ल्या खातीर. ह्या फाळण्यान दवरच्या कार्याक आमकां समेज तांक ह्या कुटुंबाचे न्ही मोगाचे आपोवणे दिल्ले. प्रत्येक रितीन आमच्या मदें ह्या फेरगेजेचे विगार बाप मनादीक बाप अनिल अविल लोबो हजर आसात. तांकां कुटुंबादारा तर्फेन जमल्या समेज तर्फेन बरो येवकार मागता. ताळयो आवाज आमी दिवन विगार बापांक स्वागत करया. तशेंच ह्या वाड्याचे साईब सल्वादोर वाड्याचे गुरकाराम मानेस्त लेन्सी डिसोज आमच्या मध्ये हजर आसात. गुरकारामाक बरो येवकार ताळयो आवाज आमी दिवन स्वागत करया. तशेंच मोगाचनो ह्या कुटुंबाच्या आपोवण्याक पळो दिवन हांगासर आयिल्ल्या वाड्याघरांक कुटुंबादारांक इश्ट मंत्रांक सैर्या देर्यांक विटला थावन आयिल्ल्या सर सैर्यांक नायनाडच्या सर सैर्यांक समेज तांक स्वागत म्हणटा आसतना येजमान आनी येजमान बाय पानपडोदाक तांणी आयते केल्ले आसा. समेज तांक पानपडोत कसो मान दिवन ती स्वागत करतात. पळया विनंती करता डेनिस तशेंच लिना गलबावो हे घरची येजमान आनी येजमानी दोगांय सांगात फुडें सरात जमल्या समेज तांक पानपडोत कसो मान तुमी दियात. जमला सोमेस्तांक विगार बापांक गुरुकाराक आणि सोमेस्तांक चैऱ्यांक पानपडो उदक पानपडोदा पावले गे या फुडें वेचे विगार बापांक आनी वाड्याच्या गुरुकारामाक हो मान तुमी फावीत करचो. येस मोगाचनो आवय बापे भुरग्याची भुरग्याकान जतन घेतात ती ताच्या उपरांत भुरग्याची जबाबदारी कोणाक वेता कोणाक विगाराक न्ही गुरुकारामागे सिद्धरामयाक तांचे आनी दूध दिता म्हण गे इस्कालांत कोणाक येता. पोदोर्न मोदोर्नीक मोदोर्न खंय गोत्तुना पूण आमचो पोदोर्न आसा. कोण पोदोर्न प्रवीण प्रवीण उबे राव आमच्या ह्या बाबाचो पोदोर्न जावन जबाबदारी ताणें घेतिल्ली आसा. इगर्जेंत वात ताणें हाती घेतिल्ली आसा. प्रवीणा घट्ट थाळयो जायचे पोदोर्न केदाळ येता म्हण विचारता बाबा ते घेताले आनी आपल्या प्रवीण एक घडी भर मुखार येवचें हांगासर वेदीर तुवें उबे जावच्याक विनंती करता. सगळ्यांक एक क्युरियोसिटी आसतली की बाबाचें नांव कितें गी म्हण. इगर्जेंत ओलाक हजर आसल्ल्यांक कळीत आसतलें भुरग्याचें नांव कितें गी म्हण. पूण हांगासर फाटल्यान एक कॉन्फिटीस आसात एक बोर्ड आसा थंयसर ते नांव ते नेम अनवील करूंक आमी खुशी भरता. पोदोर्न तशेंच डॅडी मम्मी सांगात ते गाय मुखार आसात थंयसर फाटल्यान नेम बोर्ड आसा ते वण्ण बाबाचें नांव कितें गी म्हण आमकां कळोवच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. ताळयो जायचे एवरीबॉडी क्लॅप युअर हँड्स क्लॅप क्लॅप.
वंडरफुल. खंयचें नांव सांगा पळया दिसता की घट्ट सांगा. सॅम्युएल रिको डिसोजा. सॅम्युएल रिको डिसोजा बोवा पुरब्याचें नांव ह्या बाळाक ह्या जोडयान दिल्लें आसा. पदोरनेक देव बरें करूं. ताळयो देवया पळया. नेमन विल ताणें केल्लें आसा. सॅम्युएल रिको हें नांव कोणें दिल्लें? तुमी सोदलें दोगांय न्ही सांगात मेळून हें नांव दिल्लें आसा. बोवा पुरब्याचें नांव. ह्या नांवाक फाटल्यान खाली स्टोरी आसा की हें नांव कित्याक दवरलें सॅम्युएल रिको? म्हळ्यार बायबलाचें नांव जाय जाल्लें देखून. बायबलाचें नांव तांकां दिवंक जाय आसलें. रिना आनी कांय सांगूंक की? आमी पोट्टा गेल्ल्या सो वी आर ब्लेस्ड. थंय पाद्रापान मिसाच्या टायमार आमकां भुरगें जाता म्हणलें सो एनावन्स केल्लें मिसाच्या मोदें. सो मागीर आमी कावन्सिलिंगाक गेल्ल्या टायमारी सांगलें की आमकां बाळ जाता म्हणून विदीन अ इयर जाता म्हणलें. सो वी आर ब्लेस्ड विदीन अ इयर. हय खंडी जावन हे बेबी बॉय एका वर्सान जाता म्हणून पोट्टाच्या त्या देव टेंपलांत मिसा वेळार सांगिल्लें आसा. ताजे उपरांत एका कावन्सिलिंगारी सांगिल्लें आसा आनी त्याच प्रमाणे देवान त्याच वर्सा हें बाळ तांकां देणें जावन फावो केल्लें आसा. पळया घट्ट ताळयो आवाज आमी देवया. त्या देखून सॅम्युएल रिको म्हणलें नांव आनी ह्या बाळाक दिल्लें आसा. सॅम्युएलाक देवान आपयतना हांव आसा उलय सोमया आयकता तुजो साखर म्हूण ताणें सांगिल्लें आसा. त्याच प्रमाणे हांगासर ह्या बाळाक सॅम्युएल रिको म्हणलें नांव ताणें दिल्लें आसा. तांकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना मग अशें न्हू खंयचें कार्य आरंभ करच्या फुडें देवाचो आदार देवाची कृपा आमी मागूंक आसा. हे बाळा सॅम्युएलाक ताच्या मुखले जिविताक बरें मागूंक आमी हांगासर देवाचो आदार मागया. आमच्या मदें विगार बाप आसात, वाड्याचे गुरकार आसात. मागण्या विधीक सुरवात दितले. आमी समेस्त उबे रावून ह्या मागण्या विधीन भक्तीपणान वांचिले घेवया. भगवंत कुर्साचे कुरवेन नेवराम कामचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो आज आमच्या धाकटुल्या सॅम्युएलान पवित्र स्नान घेतला आणि तो देवाचो भुरगो जाला. ह्या भुरग्याच्या जनाना वरवीं आणि आज ताका मेळिल्ल्या पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या आवय बापायक विशेष संतोष जाला तें खंडीत. पवित्र स्नान घेतिल्ल्या भुरग्यांक पाळण्यांत दवरचें आमचे मदें चालू आसची एक लोकामोगाळ रिवाज. आज पवित्र स्नान मेळिल्ल्या सॅम्युएलाक आतां आमी पाळण्यांत दवरूंक आसा. ह्या कार्याक तुमकां समेस्तांक सॅम्युएलाच्या आवय बापाय आनी कुटुंबां नांवी हार्दिक स्वागत मागता आनी ह्या मागण्या विधींत क्रियात्मक रितींत वांटो घेवंक उलो दिता. आतां गावया आमी गीत पवित्र आत्म्या ये देवूण. ये देवूण आनी फांकय सरकिंता बुसवाडाचे तुझे की येथून बापा तुबल्यांच्या येथून दाता देण्याच्या येथून दिव्या काळजाच्या नाचे पून लाभयम काम बरे मोर पावय सुकाक ससनाच्या. समेच्या बडव्यान बरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर वेगर पेस संबोवली. नमान बरी करपेन बरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुस्चेंजेचो. भगवंती मरिये देवाची मै बाप्या गातेर विणदेकर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे रामेन. आपले समेची साकर तुझ्या शब्द प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान बरी करपेन बरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुस्चेंजेचो. भगवंती मरिये देवाची मै बाप्या गातेर विणदेकर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे रामेन. आणि देवाचो पुत्र मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान
नमान बरे कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुस्चे जेजू भगवंती मरिया देवाची माय आम्हा बाप्यांगा विनंती कर आता नेमच्या मरणाच्या कडे रामेन भगवंती देवाच्या माय आम्हा बसवत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फवस जाऊच्या खातीर प्रार्थुया येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिले वरवी तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जण झाल्या त्याच्या कष्टांनी कुसावी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वतून मागताव त्या ख्रिस्ताच्या सुम्या मरिफात आमेन महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वथा आमेन महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वथा आमेन महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वथा आमेन देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुझ्या दयेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळसले आमेन मोगाच्यानो ह्या कुटुंबात देवादीन जाल्ल्या सर सांद्या खातीर तांचो उडाच काडया आनी तांची बेसांवां ह्या कार्याचेर मागोवन तांच्या आत्म्याक ससनाचो विशय मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज घेवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पथकां बगूस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपेन भरले समी तुझे संगता श्रेय भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेजू भगवती मरिया देवाची माय आम्हा बाप्यांगा विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कडे रामेन महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वथा आमेन ससनाचो विशय दी तांकां ये सम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांगोन दी समाधानान ते विशय घेवन दी आमेन मोगळा बापा आज पवित्र स्थान घेतिल्ल्या सामुएलाक तुवें तुजो भुरगो आनी पवित्र सभेचो सांदो जावंक फावो केलाय ह्या पासत तुका आमी दिन वाचता सामुएलाक ताच्या पवित्र स्थाना वरवीं लाभलेलें दैवीक जिवीत ताच्या जिणयेंत फळबरीत जावंक आनी ताणें तुज्या मोगांत सदां जियोंक पवित्र आत्म्याची देणी तूं ताचेर वत म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन आतां आमी देवाचें उतर आयकुया तवलो जेजू जुवांव लागचे स्नान घेवचे खातीर गलिले येतावन योर्दान न्हंयतडीक आयलो पूण जुवांव ताका आडावंक पळयलें हांवें तुजे लागचें स्नान घे जंय आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हणलें ताणें पूण जेजून ताका जाप दिली आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव खुशी व्हरता तें सकट आमी जारी करूंक फावो तितल्यार जुवांव कबूल जालो जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतास आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्रात्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो आनी तेदो आकाशांत एकतालोय हें परी आयकलो हो म्हजो पुतू म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवाला देवाचें उतर हें वाखणी तुका ख्रिस्ता आतां विगार बापा लागीं देवाच्या उतराचेर नियाळ दिवंक विनंती करता मोगाचेनो दग आसा खंडी जावन वती आसा कठीण मोठवे एक ल्हानशी चिंता तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां करेस्माच्या सुरवेर प्राचीत काळार हांवें म्हजें खाड सोडूंक सुरू केलें हर एकल्याचें सवाल एकच फादर खाड कित्याक सोडलां फादर खाड कित्याक सोडलां हर एकल्या म्हजी जाप एकच हांवें केदाळा धरलां हांवें केदाळा धरलां हें धरूंकूच ना तें आपेपशें कालें वाडतें आसा पूण हाच्या फाटल्यान एक चिंताप येवंक सुरू जालें म्हाका चिंताप कितें म्हळ्यार हें खाड सक्कडांकी मानवा सारकें हांवें करीचें जाल्यार तें चलीच ना ताका कालें गरजेचें सदां इल्लेशें मालीश करचें पडटा ताजे उपरांत सलून वचूंक सेटींग करचें पडटा आनी ताजे उपरांत इल्लेशें धवें खाडी आयलां मोदें मोदें तें इल्लेशें कट करून सारकें करचें पडटा मोगाचें ताजे उपरांत सुरवेक इल्लेशें खाड सोडटाना कोरजूंक सुरू जाता ती कोरोस इतल्यान ही जायतीं सवालां हें पुराय आयकून पळोवन निमाणें म्हाका बगून सुरू जालें जाय की खाड सोडचें काम पूण ताजे फाटल्यान लिसांव कितें म्हळ्यार लिसांव इतलेंच हें खाड मानवा सारकें हांवें करीचें जाल्यार जायतीं मिनत आसा जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो आम्हा हर एकल्यांक सोडून दिवच्या खातीर आनी तो ताजें जिवीत जियेलो आनी देवाक तो मानवलो आनी आज त्या शुभ वार्तेंत आमी आयकल्ले आतां देवाच्या उतरांत हो म्हजो मोगाचो पुतू तो म्हाका मानवलो म्हणलें उतर आमी आयकलें निमाणें आमी हर एकल्यांनी देवाक मानवा सारकें आमचें जिवीत जियेचें जाल्यार तें चलीच ना एक गाय वासराक वासरूं घालता जाल्यार घडयेनूच तें लेवलें उबें जाता
ताजे उपरांत जड आपापशें इल्लेशें उदक घाल्यार वाडोवन येता म्हूण सुद्दां ती बेगीनच गठायेन भरतात वय की न्ही थोड्याच तेंपांनी वाडोवंक शकतात पूण मनीस तसो न्ही मनशाक जायते घालून गरजे जायतो तेंप लागता एक भुरगो एक बाळ भुरगो जावन वाडोवन येताना परिपिकाय पावजे जाल्यार जाणटिकाय पावजे जाल्यार ताच्या फाटल्यान जायती मिनात आसा प्रमुख जावन आवय बापायंची आजा आजयांची कुटुंबादारांची आमच्या हर एकल्यांची धार्मीक रितीन जावं दी सामाजीक रितीन जावं दी हर एका रितीन त्या भुरग्याक कितें जावंक जाय जोगासायेन सांबाळूंक जाय थवळ मात्र हेरांक हर एकल्यांक मानवा सारकें एकल्या मनशाचें जिवीत जाता देखून आमी देवाक मानवा सारकें आमचें जिवीत जिवंक आसा आनी थंयच आज जेजू देवाक मानवलो आमी हर एकलो मानवा सारकें आमचें जिवीत रुपीत करया काड मानवा सारकें करूंक सो लाभ मोगाचें न्हू वय की न्ही सलुना गेल्या जालें हें थोडें मालिशें पूण आमचें जिवीत मानवा सारकें गरजेचें जाल्यार देवाच्या उतराचो आदार जेजून शिकयल्ल्या माऊल्यांचो आदार संगातपणाचो आदार कुटुंबाचो आदार मोगाचो आदार आमकां हर एकल्यांक जाय आनी तसो आदार ह्या आमच्या बाळाक सॅम्युएलाक मेळोवन दी म्हणून आमच्या हर एकल्याचें मानवा मागणें जावं दी आनी सॅम्युएलाचें जिवीत हर एकल्याक मानवा सारकें देवाक मानवा सारकें आमची प्रार्थना आमची मागणी आतां आमी उबी करया दयाकरून उबी रावात आनी आमची प्रार्थना देवाक आमी भेटोवन दिवया जवाब बापा आमचें मागणें आयक बापा आमचे मागणे ऐक मोकळा बापा आयच्या दिसा पोस्तान घेतल्या सॅम्युएल रिको डिसोजाक तुज्या गोपान सांबाळ शेगुणांनी ताका नेटय आनी तो वाडोवन येता आसतना तुज्या पुताक जेजू लागशिल्ल्यान वळखून ताका पाव कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे ऐक प्रितीवंत बापा जशें तुजो पूत मोरी आनी जुजेच्या भक्तीवेन सावळेंत ल्हान व्हड जालो तशेंच पोस्तान घेतले हे बालशे ताच्या आवय बापायक जतने काल वाडो म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे ऐक दयाळा बाप्पा सॅम्युएलाच्या पोदोनमोदनीचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांच्या शिकवण्यांनी देखी वरवीं एक आदर्श क्रिस्तांव जावं म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक काकुलदारा बापा सर भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक विदेश जावन तुज्या पुता जेजू परी कुडीन तांणी जन्मायेन वाडूंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक सर्गींच्या बापा आमच्या सर्व कुटुंबांनी शांती समाधान रास करूं आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुजे लागीं मागता बापा आमचे मागणे ऐक सर आमची प्रार्थना सुम्याक देवाक समर्पण सांगात आमी मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकाय येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार प्रार्थुया मोगळा सर्गींच्या बापा आमचेर आसतारा जीव आनी जिविताचो दातार तूं ह्या संवसारांत आमचें जिवीत जियोवंक जायत्या आशिर्वादांनी कृपेन आनी देण्यांनी तुवें भरलाय त्या स देण्या पैकी एक देणें जावन आसा पाळणें भुरगें पाळण्यांत वाडोवन येता आसतना सुशेग मेळटा रक्षण मेळटा आनी हांगासर दवरल्या पाळण्यांत आनी जें खंयच्या पाळण्यांत हें भुरगें न्हिदता त्या हर एका पाळण्यांचेर तुजें आशिर्वाद घालून ह्या भुरग्याक ह्या पाळण्या मुखांतर सुशेग मेळोवंक रक्षण मेळोवंक तुज्या बेसावणेन आशिर्वादांनी बर म्हणून मागता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन निमाणे मरयेच्या मना गीत गावन तिची ससाय मागून ही मागण्या विधी आमी आखेर करया सगळ्या सक्तीन तुज्या उसरत्म्या मोच्या आनंद मोरी येसो तुझ्या मायेसो नमन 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 मोरिये नमन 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 राणीये मोगाळ पुत्रा सोवेन अंकार मरी आशीर्वाद दिवांका सान फ्रांसिस असिसी पसवत विनंती भगवान गुरुसाचे कुरवे नेवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन भोव अर्थबरीतीन मागण्या वदी सोलोवन वेल्ल्या वाड्याच्या गुरकाराक अर्थबरीत नियाळ दिवन ह्या कार्याचेर बेसांव मागयल्ल्या विगार बापांक तशेंच संगात दिल्ल्या सुमेस्तांक देव बरें खरो म्हणटा
ह्या संवसारार हर एक भुरग्याचें येणें देवानी की ह्या संवसाराचो मोग करता म्हणलें दाखयता खंय रवींद्रनाथ टागोर ही उतरां म्हणटा. पळय मगाचे न्हू ह्या बरवशान आमी सगळां ह्या कार्याक ह्या मठवांत आमी जमल्या वसता. बाळा सॅम्युएलाक बांबयेंत न्हिदोवच्या फुडें देवाच्या विंसणार बेसावाची गरज आसा. आतां हांगासर बाळाक बेसावाक आयते करतात. एक घरा बाळ जल्मतना सड्ड खोशी जावची कोणाक, सड्ड संतोष पावचे कोणाक, सगळ्यांक खुशी म्हणून सड्ड खोशी जावची. आबांक आनी व्हडली मांयक घरा एक नातू जालो वा नात जाली म्हणटाना बारीक खोशी जावचें. आनी आमच्या बाळा सामुएलाची आब आनी माय हांगासर आसात. मानेस्त डेनिस आनी लिना गलबाबू तशेंच अलेक्स आनी मगदलेन डिसोजा. तुमी मुखार येवचे सुरवेर तुमच्या नातवाक बेसांव दिवन तुमच्या हाती घेवच्याक विनंती करता. विनंती आसा मगदलेन बाय आजी खंय आसा. Never before, oh my soul, I worship your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing, it's time to sing. So उजवात भुरग्याक चिनुकून दरा. देव अब्रामासो, देव इसाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संवसाराचो देव सॅम्युएल तुजेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तुजें जिवीत सदांच नंदन सुलालीत संतोष भरीत फळां भरीत भावार्थान भरलेलें जायशें नेटोवन दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Bless the Lord, angels of heaven, स्वीकार करात. बाळा सामुएलाची आखयनी मावशी आसा हांगासर. पळय संतोषानी रिना बाळा घेवन लविना संगी फुडें सरचे. ओके संतोषानी रिना भुरग्याक बेसांव दिया. पळया संतोष रिना भुरग्याक तुमच्या बाळाक बेसांव दियात. बाबयेंत न्हिदोवचें पळण्यांत दोलोवचें सदावत कुटुंबाच्या स्त्रियांनी आजी आसात, आवय आसा, कुटुंबाच्यो स्त्री हांगासर आसा. तुमी बसल्याडे बसूंक ना, तुमी इल्ले मुखार येवंक आसा. पळण्यान दवरतना तुमी सांगात दिवंक आसा. पळया कुटुंबाच्यो स्त्रियो सगळा तुमच्या गडात मुखार येयात. पळण्याच्या बगल्यान रावा, पळण्याच्या बगल्यान सुरवेर रावा. आजियो बाळा घेवन पळण्याच्या जाग्याक वेचे. ओके भुरगीं मोसणात, भुरगीं सगळा मुखार येयात. पळया तुमकां पळणे दोलोवंक आसा त्या देखून कोण पुरा भुरगीं आसा सगळा म्हज्या रायट सायडीक येची. भुरगीं पुरा म्हज्या रायट सायडीक या. हांगासर या ह्या बगल्यान हांगा रावा. तुमकां उपरांत चान्स दिता पळणे दोलोवंक. भुरग्यांक उपरांत चान्स दिता. मोगाशनो आजियो आयती आसात, कुटुंबाच्यो स्त्रियो आयती आसात, कुटुंबादरा आयती आसात. बाळा सॅम्युएल रिकोकू ह्या बांबयेंत न्हिदोवच्याक. आतां हांगासर आजियो सांगूंक आसले सांगून सांगात मेळून ह्या बाळाक बांबयेंत न्हिदयतात. आवळ्याच्या अवकान सिरलेच्या रूपान आज्या आजेच्या आवय बापायच्या माम माम्याच्या बाप्पू मावशेच्या सगळ्यांगे मागोवन बरें मागोवन बांबेन न्हिदे माग. थँक यू. पळया थाळयो दिव्या, थाळयो दिव्या. घरांत आंजायला ल्हान सोबत मानकले सोगलो दीस वाजा पास्ता रडणे ताची खिंकळे. मुखार पळय घरांत आंजायला ल्हान सोबत मानकले सोगलो दीस वाजा पास्ता. हांवें सांगलें हांगासर कुटुंबाच्यो स्त्रियो आजियो फाळण्यान न्हिदयत आसतना गाणां गावंकात म्हण. गाणां गावंक येता गे ಗೊತ್ತು ನಾ ಓಕೆ ಸಡಾವತ್ सगळ्यांक ಗೊತ್ತು ಅಷ್ಟೇ गाणं खंयचें तें अडकुलो रे बुडकुलो आयकला गे भुरग्यांक सिंग करचें वय न्हय. अडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपाचो बायेक एक बाबू जाला आमचो फिरिंगी न्ही आमचो कोंकणी येता ताका वय न्हय. हय फिरिंगी रुपाचो न्ही 5000 रुपयाचो बनाचे जायत न्हय 5000 रुपयाचो सिंग करया गे
खरी हांगे सगळ्यांनी सांगा आता सिंग करीचे 3, 2, 1 गो. अडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपासो बाये केक बाबू जला 5 रुपासो. क्लॅप. अडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपासो बाये केक बाबू जला. अंगणादारार सुरुंगार केला इंदा सोपासो. अंगणादारार सुंगार केला इंदा सोपासो बाये केक बाबू जला 5 रुपासो. सेंग. अडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपासो बाये केक बाबू जला 5 रुपासो. अडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपासो बाये केक बाबू जला 5 रुपासो. थँक्यू. तळयो देवया पळणे दिलेल्या सर कुटुंबाच्या स्त्रियांक कुटुंबादारांक देव बरें करूं. तुमची बसका तुमी घेवची. आतां भुरग्यांक गावका सक्कड भुरगीं वसा पळया थंयसर. सक्कड वसाचे भुरग्यांक या थंयसर फाटल्यान रावचे. ओके. भुरगीं हांगासर पळणे दिलेत आसतना पवित्र आत्म्याची मजत या बाळाचेर आमी मागोवंक आसा. त्या देखून समेस्ता एक घडीभर उबे रावो जाय म्हणून विनंती करता. पवित्र आत्म्याच्या मनाक गीत आमी गावया. पवित्र आत्म्या ये देवून आनी फांकय सर्गींतावन उस्वाडाचें तुजें किरण येतून बापा दुबळ्यांच्या येतून दाता देण्याच्या येतून दिव्या काळजाच्या बुजवणदारा भोवपर्या आत्म्याक धुलो तूं सैर्या स्वादी करया विशेवा विशेव तूं वावुरतेल्या सवळी वोतान सुकतेल्या बुसफण करी रडतेल्या लाभयशे गुणाचें पून लाभय आमकां बोरें मोर्न पावय सुखाक ससनाच्या. थँक्यू. देव बरें करूं म्हणटा समेस्तांनी बसका स्वीकार करची. मगाशनो केक इज अ साइन ऑफ सेलिब्रेशन आम्ही म्हणतो. थंयसर संतोष संभ्रम आसता थंयसर केकीचे कत्राप आसता. आणि आयच्या दिसा बांबयेंत वेंगमरच्या नीत करच्या आमच्या बाळाक आमी बरें मागोवंक आसा. आनी बाळ जल्मल्ल्या खातीर तांची डॅडी मामी आनी सगळीं कुटुंबादारां संतोष पावोन आसात. आनी तांचो संतोष जोडतो करूंक ही केक कातरूंच्याक ती कशी व्हरता त्या खातीर विनंती करता. संतोष आनी रिना घट्ट हात धरून सांगात मुखार येयात. पळया विनंती आसा तांकां सांगात दिवच्याक तांची डॅडी मम्मी मुखार येयात. अलेक्स आनी मगदलीन डेनिस आनी रिना पाय दयकर वेदीर तांकां सांगात दियात. सांगात दियात. तशेंच पोदोर्न प्रवीण तुवें सांगात दी जय म्हण विनंती करता. विनंती करता संतोष रिना सांगात सुरी हाती घेयात. केकीक लावन संतोष जोडतो करता. ताळयोंचो आवाज. Congratulations and celebrations on this great joyful day. Congratulations and jubilations we offer you today. Congratulations and celebrations on this great joyful day. Congratulations and jubilations we offer you
बरें खरं म्हणटा डॅडी मम्मी हंगच रावागी डेनिस आणि लिनाबाई तुम्ही हंगच रावा अलेक्स आणि मगदलेन बाई तुम्ही थोड्या वेळाक बसका घेवनची हांगासर आणि एक केक आसा आणि एक केक हांगासर हाडल्या केक नंबर 2 आणि एक 2 संभ्रम आसा काले एनिवर्सरी न्ही एकच केक कट करता बर्थडे कोण असो हा प्रवीण असो की मम्मी असो जानेवारी दिसता न्ही वय प्रवीण असो बर्थडे केदळा प्रवीण असो 4 जाला न्ही वय मार्च 4 प्रवीण ताजो जल्मदीस आचरण करते आसा पळय प्रवीणांगे आणि एक मार्च 17 कोणगी बर्थडे आचरण करता कोण रिना आसचें कळना की तुमकां रिनाचो बर्थडे मार्च 17 वय न्ही वय परच्या दिसा मार्च 17 ताणी ताजो जल्मदीस आचरण केल्लो आसा मार्चांत ह्या कुटुंबांत 2 जाणां बर्थडे आचरण करता देखून प्रवीण आणि रिना सांगात राव पळया येस सांगाता ही तुमची बर्थडेची केक कट करणं तुमचा संतोष दौरतो करात ताळींचो आवाज देऊया हॅपी बर्थडे गीत गाऊन उल्हास Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From old friends and new, from good friends and true. May good luck go with you and happiness too. Happy birthday to you. Happy birthday to you. परत जन्मदिसाचे रास उल्हास तुमकां रिना आणि प्रवीण ते बरें करूंक तुमची बसका आयकन घेवची डेनिस तशेंच लिनाबाई आनी मग अशें न्हू ही सकेची गोडसाण आमकां सोमेज ताका वंशाक मुखार येतात एल्विन कॅटरर्स बेलतंगडी या संतोषाच्या वक्ता या जोड्याक बरें मागूंक गोडशी उतरां उलोवंक तांच्या मुखल्या जिविताक बरें उतरां उलोवन या जोड्याक बरें मागच्याक या कुटुंबाक बरें मागच्याक कुटुंबाच्या न्ही एका जोगत्या व्यक्तीक वेंचल्ले आसा तांची वळख करून दिवच्याक दर्शना म्हूण चिंता सोमेज तांची वळख आसा रिनाचो बाप्पू म्हजो डाडा मनेस्त जो पेरेरा फुडें सरता बरें मागची उतरां घेवन ताळयांच्या आवाजान स्वागत करया जो पेरेरा शिरताडी देव बरो दीस दिवन सोमेस्तांक देवा कारगा बरो दीस आमकां देवान फावो केला प्रत्येक तरान संतोष आनी रिना तुमच्या लग्ना जिवितांत पवित्र सभा मुखार सुनोवंक देवान आशिर्वाद आनी बेसांव दिला ह्या संदर्भार तुमकां हांगासर हजर जाल्ल्या सोमेस्तांच्या तर्फेन तुमकां उल्हास पटयता अभिनंदन पटयता बरें मागोवंक आमी आज बरें मात्र मागयत पूण भुरग्याक कितें करूंक जाय ते थोडे हिसारे दिवयेत पूण आमी सकाळांक बरें आशेता तुमचें बाळ समवेल देवान पळय ताका विसरून काडटना 3 फावटी आपयले ते 3 वर्सां उपरांत 2 फावटी आपयल्लें कोण ना पडटा येतना 3रे वर्सा परतान ताका आयकलें तो भायर आयला आनी त्या खातीर तुमकां अभिनंदन तुजें दूख आयलें पडटा घेतना 1 वर्सा भितर तुका बाळ जाता म्हणून ती पदरेपण सांगलें आनी तसो प्रकार जालें न्ही जावन देवाक जावं आर्गां समवेल एक अपुरबायेचो भुरगो आनी वय अपुरबायेचो भुरगो जावन वाडटलो देवाक मानवून चलतलो म्हणलें आमचे सर्वांची आशा आनीक आमचे सर्वांचें मागणें हांवें भलायकी बरें मागूंक आसतना भुरग्याक नांव कितें दवरलां या कशें तुमी विसरून काडलां म्हणलें ताच्या भुरग्याच्या आज्या कडेन सांगलें म्हाका ताणें धाडलें सो पवित्र पुस्तकाचें नांव काडलां हांवें विसरून काडलां समवेल म्हाका मस्त खोशी जाली कित्याक म्हळ्यार आतांच्या काळार भुरग्यांचे 2 नांवां आसतात ह्या 1-2 अक्षरांय आसतात खाले म्हणून तो कळना थोडी हिंदुवांच्यांत आवयचें पयलें बापायचें पयलें अक्षर वट्ट करून घालचें आसा पूण पोर एक मिस्टेक जाली आवयचें पुर्णिमा आनी बापायचें किशोर कालेर आतां तुमी चिंतया बारीक कश्ट आपोवचें कशें आमी त्या खातीर हांगासर एक अपुरबायचें नांव ताणें भुरग्याक दवरलां आनी ह्याच खातीर आमी तांकां अभिनंदन पटयता आज बरें मागचें आतां समजलें गे म्हणून तुळवेंत न्ही गे
पूण आपूण बारीक कश्ट तें नांव. आज बरें मागतना आमचे थोडे इशारे दिवयात, कित्याक म्हळ्यार एक काणी अशी आसली, पंचायतान एक बोरवेल काडिल्लें. थंयसर बोरा कडेन लायन काडटली, म्हळ्यार उदक मस्त नातलो जागो, लायनीर लोक येतालो, बालमिशे कोळशे काडून पुरो येताले. आनी थंयसर तें बोरवेल बांदतना एकल्यान आलोचन केली, तेज्या आवयक आपूण न्हू ते शिमीट घाल्या आदल्या दिसाचो तेंचें पुर्णिमा म्हूण नांव बरोवन दवरलें. दुसऱ्या दिसा तें सुकलें मागीर ही पुर्णिमा पयलें कोळसो म्हणून, कित्याक म्हळ्यार तेजें नांव तें आहा, त्या शिमिटेर नांव पुर्णिमा. हाचें तासो पुरो आनी तेका डोनेट केला म्हणून तिका पयलें कोळसो. आनी आज ह्या भुरग्याक पळय, ल्हान आसतना तुमी कितें शिकयतात हेंच ताच्या मुखल्या जिवितांत. भुरगें कशें जायचें, भुरगो कसो जावंक जाय, आमी ताका शिकोवंक ना. आमचें नर्तकारान आमी कशें जियेता तें भुरगें पळयता आनी ताचेर ताची जिणी मांडून हाडटा. पळया गे भुरग्याक ऑब्जर्व करा गे, तुमी आसल्या बरें तें नाचता, तुमी रडल्या बरें तेंय रडटा, तुमी कालें सांगल्या तशें करूंक प्रयत्न करता. आमची देख जर भुरग्यांक बरी दिली, तें भुरगें एक आदर्श जावन समाजांत ह्या समर्थेंत व्हरतलें. आनी ह्या खातीर तुमकां एक चिंता जावंक पुरो तुमकां हांगासर आसल्या सुबारांक ल्हान भुरगीं आसात, पयलें तुमच्या भुरग्यांक एक मोबायल एक दिनाकात. जर एक पटी मोबायलान ती रिगलीं, ताच्या मागीर भायर येवंक कश्ट. थोड्या कुटुंबांनी गेल्ल्या वेळार आवय बापूय उलोवन बसतात, भुरगीं थंय पुरे मोबायलार येत आसतात. आतां गश्टूंक आयलां, पयलीं दामूंक मात्र आहलें, आतां गश्टूंचेंच. आनी हांगासर भुरग्यांक बरें कितें वायट कितें समजल्या उपरांत जाल्यार दिया, तेच्या पयलें दिनाकात. भाऊ कश्टांचें कित्याक कितें बरें कितें वायट तें आमकां कळना, पूण गरजेचें पूण मर्जेचें न्ही. पूण आमी थोडे फावटी भुरग्यांक मात्र जोर करता, आमी मोबायलार पळय खेळते आसता. बंद कर रे मोबायल ती कँडी क्रश. आमी सांगचें न्ही, आमी देख जायचें. दिसांत गरजेक मात्र एक अर्दो घंटो एक घंटो गरजेक मात्र वापरल्यार बरें, पूण मोबायलच आमचें सर्वस्व न्ही. पूण तातूंत आतां मस्त कुटुंबां पसळटात, मस्त तातूंत वायट सर्ते आसा. पोरेकल्यान इल्लेशे हृदयान दूख आयलें की अळे म्हाका इल्लें हृदयान दुखता, खाले इल्लेशे कसाय काले करता. ना कसाय नाका, आमी डॉक्टराक आपया. डॉक्टर आपया म्हळ्यार डॉक्टराचे नंबर तुज्या मोबायलांत आहा न्ही, वय मोबायल दी, हें पासवर्ड सांगी. ना हृदय दूख समान जाली म्हजी, करेक्ट जालो आतां. पासवर्ड सांगूं नाका, कित्याक म्हळ्यार आतांच्या काळार ही आमी पयलेंची चिंता आमी तुमचे कडेन वांटोवचें की आतां प्रेझंट कितें जाता, आतां कितें घडटा हें तुमकां सांगल्यार चड बरें म्हूण हांव चिंता. ह्या खातीर भुरग्यांक जाता तितले मोबायलांत हांव पयस दवरला, आनी जाता तितले आमच्या मातयेंत आमी रोमून आसल्यार बरें. मातयेची मोर ह्या आमच्या ह्या समाजांत आमी जियेतना आमच्या धरणींत आमी चड ताका वाटयल्यार. कित्याक म्हळ्यार थोडीं भुरगीं आमी चिंताव तेरांटे मोरांटे किरांटे म्हळ्यार आमकां ही गोत्ता, थोडी हांगा आमकां इल्लें म्हणून गोत्ता. आनी गुगलान सोदचें वॉट इज मोरांटे, वॉट इज तेरांटे, तें तेरांट्यातलें कोरांटे सांगता. आतां गेल्यार कितें म्हळ्यार आमी आमच्या प्रकृतीची रूच ह्या भुरग्यांक दिवंक जाय, ह्या भुरग्यांक तशेंच वाडोवंक जाय. कित्याक कश्टात न्ही ताणें फूड करूंक ताका धैर्य मेळचें, हें आमी आमच्या आतांच्या भुरग्यांक शिकोवंक जाय. आनी हो बरो अवकाश आतांच भुरगे ल्हानतावन वाडून येतना कितें शिकता तें अखेर पर्यंत तांच्या मोतयेंत बसता. त्या खातीर हें सर थोडे हिसारे हांवें तुमकां दिवचें जावन आसा, कित्याक प्रस्तुत समाजांत आमी देखता थंयसर हांगासर तें घडतें आसा. आनीक खंडीत आमी आशेवचें हेंच तुमचे भुरगे एक आदर्श व्यक्ती जावन रुपी जावन दी, तुमकांच तें पळोवन शिकोवन दी, एकामेकाक वळखोवचें, एकामेकाक बरे गूण. म्हाका खुशी जाता, संतोश नांव तो संतोश, केदाळे संतोश आसता. रिना जाल्यार रिको म्हणल्यार एक्चुली तें पोर्चुगीज लँग्वेजान काडिल्लें तें असो शब्द बरो आसा, वाडोवन आमचे भुरग्याक बरो एक फुडार म्हणल्यार बरी आसा. दोनी नांवां बरें काडून तुमी विंचल्यांत. एक पटी देवान एक जोड्याक तुमी कशें देवा कडेन मागूंक गेल्यात तशें 3 अवकाश दिले की तुमकां 3 अवकाश दिता. तुमकां जाय संतोश, तुमकां जाय ग्रेस्तकाय, तुमकां जाय भुरगीं बळां. सुमार चिंतलें संतोश आसल्यार सक्कडी आसता, संतोश तो. ग्रेस्तकाय मस्त म्हणल्यार सक्कडी, ग्रेस्तकायेन आमी खाण घेवंक जाता. भुरग्याचें देणें, पूण आवय बापायनी भुरग्याचें देणें विचारलें काय.
जर भुरगें आसा जाल्यार संतोश आपापीत येता ग्रेस्त काय दादोसकाय आपापीत येता हें देवान तुमकां फावो केलां देवाक जावं अर्गां खणीस जावन आमी ऋणी जावन आसां आनी भुरग्याक सड्ड मोगाची तेंच आजो आनी आजी मामा कोकोदी बाबा कोकोदी आप करचें आसा तें आजी आजीन शिकोवंक आसा पूण हांगासर आमच्या सांगाता आमच्या पोदोरनिकेक जबाबदारी आसा आज मागण्यांत म्हळें मोदोरनीचेरय आशिर्वाद घालूं म्हणून हांव चिंतता बेगीच तो मोदोर सोदून येवं दी प्रवीण खंय गेलो मोदोरनी सोदूंक गेला गे भितर ना ओके हांगासर ताकाय मस्त जबाबदारी आसा बरो भुरगो तो ताचे गूण अपुरबायेचे ताकाय आमी बेगीनशे मोदोर सोदून हाडचें भाग देव ताका फोव करून दी म्हणून अशें जाल्यार पडटा वसूं तुवें पाद्र्या सांगूंक एक वर्सा भितर तुका एक मोदोर मेळोवंक पुरो म्हणून आनी हांगासर हें पुराय खंडीत देवाचे निर्मोणे आनी देणे म्हणयेत आनी ह्या खातीर तुमकां ह्या संदर्भार सर्वांचे तर्फेन बरें मागून हें बाळ एक आदर्श व्यक्ती जावन समाजांत वाडोवन दी संगता न्ही आत्मीक तरान ते वाडोवन दी ग्रेस्त काय आत्मीक ताका बरोवन दी कित्याक तुमी मागणें सदांच तुमच्या जिवीतांत आसून दिया भुरग्याक तिची रोस दिया हें आतां दिवचें तुमी सदां काल ताचे लागीं उरतलें म्हणून सांगून तुमकां समेस्ताच्या तर्फेन बरें मागता सर बरेंच यशस्वी जावन दी हें बाळ आशिर्वादान बरलें जावन दी म्हणून आसून देव बरें करून म्हणटा चियर्स थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा मोवापुरबायच्या पुत्रांनी बऱ्यांतली बरी पुत्रां विंचून हांगासर येवन विचारन ह्या जोड्याक बरें मागिल्ल्या मनेस्त जो पेरेरा तुमकां समेस्त तर्फेन परत देव बरें करूं म्हणटा तळयोन आवाज दिवन उल्हास पटोवया हातांत वायनाचे ग्लास जाल्ल्यार पळय उबान धरया थोड्यांच्या हातांत केक आसात थोड्यांच्या हातांत खाली ग्लास आसात खाली आल्लेर म्हणटा उबान धरया कांय नातली थम्सअप करया 3, 2, 1 म्हणटने गट्ट चियर्स म्हणूंक आसा आमच्या बाबा खातीर रिना आनी संतोशा खातीर गट्ट चियर्स म्हणया आनी हो वायनाचो ग्लास आमी स्विकार करया आर वी रेडी एनर्जी पावना भूक लागता न्ही गट्ट सांगा आर वी रेडी हियर वी गो 3, 2, 1 ओके मगाशनो बाबा सॅम्युएल जल्मल्ली डेट कोणाक कळीत आसा हातवेर घालागी सॅम्युएल जल्मल्ली डेट कोणाक कळीत आसा हातवेर घालीचे तारीख गोत्ताल्ली हातवेर घाला पोदोरनीक सोंड डेट कोणाक गोत्तू नागी बाबा जल्मल्लो केदाळा म्हणून सांगा नाका आन्सर सांगूंक ना हातवेर घालूंक मात सांगल्या हातवेर मात्र घाला आन्सर सांगा नाका उबे राव पळय 5 जाणां तुमकां मात्र नेक्स्ट राउंडाक वचोंक चान्स 6 जाणां आसा 6 जाणांक मात्र नेक्स्ट राउंडाक वचोंक चान्स बसून आसली सांगा पळय खंयची डेट आसतली जल्मल्ली डेट 3 तारीख खंयची फेब्रुवारी तुम्ही सांगा की फेब्रुवारी 19 म्हणटा तुम्ही फेब्रुवारी 17 तुम्ही फेब्रुवारी 22 फेब्रुवारी 20 30 की फेब्रुवारी 28 की फेब्रुवारी 19 19 कोण आहे पुरा 19 सांगला 19 1 2 3 4 19 करेक्ट जायते तुम्ही दोघा रॉंग जातात फेब्रुवारी 19 जल्मल्ली डेट वय न्ही वय फेब्रुवारी 19 जल्मल्ली डेट नेक्स्ट राउंडाक 4 जाणांक मात्र 1 2 3 आंटी तुम्ही असे नेक्स्ट राउंडाक जायत न्ही नेक्स्ट क्वेश्चन भुरगो जल्मतना डेट टाइम कितल्या वरार जल्मल्लो सांगाच्या सकाळी की सांजेर वे टाइम 9 to 9:15 AM की PM दुसरी कोण आसात कितल्या वरार AM घाले 8:30 8:30 वरार ताका फोन आयला खंय सकाळी 8:30 AM 10:40 PM तुका इल्ले लेट जालो न्ही फोन येताना AM 10:40 AM सकाळी ओके तुका दुबय टाइम गे तुका तर 8:30 वरां हांगाचे म्हळ्यार थंय 7 वरां फोन आयला तुका दुबयत ओके हा आंटीचे बाकी या सकाळी कितल्या वरार सकाळी उजवाडले कुठले फोन आयले गे कितल्या वरार 6 वरार तिका 6 वरार फोन आयला खंय म्हळ्यार रिना दूख येता नासताले 8
04 8 वर जाऊन 4 मिनिटांनी बाबा जल्मल्लो 8 वर जाऊन 4 मिनिटांनी जायत नाही कोणाक लगीच आन्सर सकाळी सकाळी रात्री की नाही तुम्ही सकाळी सांगले उजवाडले सोवर म्हणाले तुम्ही वय पूण बाबा तेन जर टाइम सांगला 8:30 म्हणून सांगले 7 वरा म्हणले मग तुम्ही दुबईची वडना ओके 8:30 म्हणून सांगले त्याने लगेच आन्सर ताचे ताका एक प्राइज येता जायते ताका थाळी देवया नाव तुझे जोशवा गेल्ले गट्ट थाळी जाय ओके कोण पुरा बस्सार आयिल्ली आता आज बस्सार कोण म्हणे आयली आणखी नाही बस ना नाही ते बस नाही सर्विस बस्सार कोणी आयिल्ली आणखी मस्त आयल्यान बस्सार ट्रॅव्हल करतात की आता गाडी या जगल्या आणि नाही बस स्कूल बस नाही सर्विस बस सर कोण पुरा ट्रॅव्हल करता चढावत जाऊन इस्काला घेताना जाऊन दे ऑफिसाक घेताना जाऊन दे वेतात ओके सर्विस बस सर एक ना एक फटी गेले आहात तुम्ही वय नाही गव्हर्नमेंट बस जाऊन दी सर्विस प्रायव्हेट बस जाऊन दी आता फ्री नाही तुमका वय आधार कार्ड दाखयल्या पुरो लेडीजांक फ्री गव्हर्नमेंट बस सर ओके बस सर खाले बरं येतात म्हणून सांगायचे म्हाका बस सर मस्त बरोवन असतात भितर बस्सा भितर भायर नाही बस भायर बस्साची नावावर नंबर प्लेट असता गाऊंची नावां असतात पण बस्साच्या भितर काले बरं बरोवन असतात सांगायचे सीट नंबर 190 काले बरं बरयल्यान म्हणून सांगायचे कोण मस्त सांगता तांके एक ಪ್ರೈಸ್ ಅಸ ಬಸ್ಸಿನ ಒಳಗಡೆ ಎಂತೆಲ್ಲ ಬರೀತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಬೇಕು ಯಾರು ಹೆಚ್ಚು ಐಟಮ್ಸ್ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಸೆಂಟೆನ್ಸಸ್ ಆರ್ ವರ್ಡ್ಸ್ कोण ಸಡ್ಡು सांगतात तांके एक ಪ್ರೈಸ್ ಅಸ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಹೋರಾಟಗಾರರಿಗೆ ಯೋಧರಿಗೆ ಮಹಿಳೆಯರಿಗೆ झाले पुरवणे ओके 4 आयटम 4 ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ सांगल्या ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಚಾಲಕನ ಹಿಂದಿನ ಸೀಟ್ಗಳು ಮಹಿಳೆಯರಿಗೆ ಮೀಸಲು ವೆಲ್ಕಮ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಧೂಮಪಾನ ನಿಷೇಧಿಸಲಾಗಿದೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಹೋರಾಟಗಾರರಿಗೆ ಹಿರಿಯ ನಾಯಕರಿಗೆ ಅಂಗವಿಕಲರಿಗೆ ಅಂಧರಿಗೆ ಯೋಧರಿಗೆ ಚಿಲ್ಲರೆ ಕೊಟ್ಟು ಸಹಕರಿಸಿ येस दटून 10 सांगल्या 10 वर्ड्स और सेंटेन्सेस सांगल्या थाळी देव्या बळ्या ओके आणि कोण असतात ಚಾಲಕನ ಹಿಂದಿನ 4 ಸೀಟು ಮಹಿಳೆಯರಿಗೆ ಮೀಸಲು ಓಕೆ मागीर ಚಿಲ್ಲರೆ ಕೊಟ್ಟು ಸಹಕರಿಸಿ ताचे प्रथम चिकित्सा पेट्टीगे मागीर एक सलहा पेट्टीगे ताचे मागीर ಹಿರಿಯ ನಾಗರಿಕರಿಗೆ ಅಂಗವಿಕಲರಿಗೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಹೋರಾಟಗಾರರಿಗೆ मागीर ओम शांती ओम हवे आस्ता ओके टाइम झाला टाइम मात्र 4 की 5 बात सांगली गुरुकरा मान तळियो देव्या ओके ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಾಹಕ ಫಸ್ಟ್ ಏಡ್ ಬಾಕ್ಸ್ ಟಿಕೆಟನ್ನು ಕೇಳಿ ಪಡೆಯಿರಿ ಚಿಲ್ಲರೆಯನ್ನು ನೀಡಿ ಸುಧಾರಿಸಿ ವೈಫೈ ಅವೈಲೇಬಲ್ वाइफ अवेलेबल वाईफ आहे की आणि कोणी सांगतात की लास्ट चान्स देता हांव कोणी सांगतात तांकां मात भुरग्यांक मात नागे कोण सांगता सांग फास्ट ये जायत ओके तर ಎಷ್ಟು सांगले प्रवीण दट्टून न्हू हय ಎಷ್ಟು सांगले प्रवीण दट्टून तांकां इनाम वेता थाळयो देव्या खाली बरो सोडल्या येदोळ सांगानातली गंजी सोडून आत की सांगा पड्या एक्झिट हाँ चलो गार्ड हाँ धूमपान निषेध नंबर असता टोल फ्री नंबर मरळी बन्नी दिनोला बले प्रीति पड हाँ वेलकम चिल्लरे ಕೊಟ್ಟು ಸಾಲೈತೆ ಮಾಗಿರ ಒಂದು ಲೇಡೀಸ್ ಸೀಟ್ ಪಿರಪೋಲೆ ಥೈ ಬರಿಲ್ಲ ಹಾಗೆ ಕಂಚೆ ಬಸ್ ಅದೇ ಅವೇನು ರುಚಿ ಬಸ್ ಸರ್ ಬರಿಲ್ಲ ಹಾಗೆ ಒಂದು ಲೇಡೀಸ್ ಸೀಟ್ ಪಿರಪೋಲೆ ಖಾಲೆ ಕಂಡಕ್ಟರ್ಗೆ ಸೀಟ್ ಬಂದು ನಿರ್ವಾಹಕರಿಗೆ
ಕಾಲು ಇಡಬೇಡಿ, ಇಲ್ಲಿ ಕಾಲು ಇಟ್ಟವರ ಕಾಲಿಂಗ್ ಬೋರ್ ಅನ್ನಿಸ್ತತೆ ಕಲೆ. सुखकर प्रयाण सर्वे जन सुखिनो भवन्तु. वय मस्त असतात वय अशें मस्त सेंटेन्स आसात प्रवीण दट्टोगू इनाम फावो जाता. थँक्यू देव बरें खबर म्हणटा आसतना व्हॉट्सॲप ग्रुप आतां सगळीं आसात, एक ग्रुपार म्हणी आसात. फॅमिली ग्रुपार गुड मॉर्निंग गुड नाईट मेसेज रेग्युलर येता वय न्ही. वय आतां तुमचे व्हॉट्सॲप ग्रुप खंयचे ओपन करा. ओल्ड ग्रुप कोण आसा पळय तांकां एक प्रायज आसा. व्हॉट्सॲपार ओल्ड ग्रुप तातूंत ग्रुप क्रिएट जाल्ली डेट आसता. एक ग्रुप तातूंत ग्रुप डिस्क्रिप्शन, त्या ग्रुप डिस्क्रिप्शनार आसता केदाळा ग्रुप स्टार्ट जाल्ले म्हणून एक डेट आसता. कोणाचो एक परत ग्रुप आसा तांकां एक प्रायज आसा पळया. News for you. Get ready 'cause we're coming through. Around the corner. Hey now, hey now. मोगाशनो थोडो गेम्स हांगासर केल्ले. त्या देखून सुरवेर फर्स्ट गेम हांवें भुरग्याचे जल्मल्लो दीस तशेंच तारीख विचारली आनी वेळ विचारलो. एक्झॅक्ट आमचो बाबान सांगिल्लें आसा. बाबा दयकन मुखार येवचें. तशेंच बसार भितर बरयल्ले हायेस्ट आयटम सांगिल्लो प्रवीण दत्त दयकन मुखार येवन तुमी इनाम घेवचें. थळयो तुमी थळयो. ओके व्हॉट्सॲप ग्रुप टाइम जालो. आतां सांगा 2015 2014 2014 आर दुसरी कोणाचो आसा की 14 मंथ मे एप्रिल. ग्रुप खंयचो नोव्हेंबर काय लेट जालो. वय जॅन आसा. जॅन उपरांत 2014 उपरांत एप्रिल जॅन एप्रिल ताचे उपरांत आसात की जानेवारी. जानेवारीची दोगां आसात. जुलय अंत लेटान आसून दो बाय खंयची फास्ट मायकेलाच्या फोनार वय थोडेशे ग्रुप आसतले दांत गे ओपन जायना खंय. वडना टाइम जाला. जानेवारीची दोगां आसात पळया. अनुषा तशेंच बाय पळया दोगांय मुखार येयात इनाम घेयात. थळयो देवया दोगांयनी मुखार येवन इनाम घेवचें. थँक्यू. आनी मोगाशनो हे अपुर्बायचे कार्य हांगासर सादर जाल्यार ताच्या फाटल्यान 8 जाणांचो वावर आनी वावंट आसा. सुमेश सांग उपकार बडूंची थँक्यू म्हणची उतरां उलोवच्याक. आतां हांगासर सॅम्युएलाची मम्मी आमच्या रिना फुडें सरता. देव बरो दीस दिवं तुमकां सुमेस्तां. पयले स्वर 13 वर्गां दिता धन्या देवाक. ओ अपुर्बायचो बाळ आमच्या जिवितान दिल्ल्याक. हांव देव बरो करूं म्हणटा आमच्या बाळाक पवित्रान दिल्ल्या फादर अनिल एवेल लोबो. हांव उपकार बावडटां म्हज्या मम्मीचो. तिणें म्हाका ल्हानपणान आज पर्यंत सांगात दिला आनी फाटल्या दिसांनी रात वा दीस लेगीत आसता म्हज्या आनी म्हज्या बाळाचो बऱ्या रितीन जतन केल्ल्या पासत. तशेंच संतोशाच्या मम्मीचो. तिणें म्हाका एक रितीन सहकार आनी मोग दिल्ल्या पासत तिका हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या पप्पाचो आनी संतोशाच्या पप्पाचो. हांव देव बरें करूं म्हणटा जो अंकलाचो म्हाका आनी संतोशाक आनी बाळाक बरें मागल्ल्या पासत. मागण्या विधीन सोलून व्हेल्ल्या आमच्या गुरुकाराचो हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. I extended my thanks to Desert Decoration for the beautiful decoration, Yelvin and Nanda Gokula for catering, Nelson for photography and videography, DJ B4 Sounds for wonderful music. Heartily thanks to talented MC Jason for hosting this function so beautifully as did on our wedding. अखेर या आमच्या संतोषाच्या दिसा आमचो संतोष उदोरत गेल्या तुमकां म्हज्या आनी संतोषाच्या तरबेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. वी एक्सटेंडेड आवर
We extend our gratitude to all for sharing this joyful occasion with us and blessing little one. Thank you so much. थँक्यू. बळ्या थाळी देव्यांक कोणाक सोडून असताना सुमेश संसो उपकार बावडून द्या. रिना तो काही देव बरें खरं म्हणटा. कार्य असो अकरेसो म्हणतो संभ्रमेक जेवण असो विनंती करता एक घडीभर आम्ही उबे रावया. जेवणाचेर आशीर्वादाचे मागणे आम्ही सांगाता म्हणया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मंगळ सोमी आम्ही तुका अर्गां दिता वरतो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. बळा सामुएलाच्या पडल्यान दवरच्या ह्या कार्यांत आमी भागीदार जाल्या. हे कार्य बरे तरान जावंक तुजो आदार आनी कृपा लाभिल्ल्या खातीर तुजो उपकार बावडता. मंगळ स्वामी आतां जेवणाच्या वेळार आमी आसा. हे जेवण तयार केल्ल्यांचेर जेवण स्वीकार करच्या आमा सुमेस्तांचेर आनी प्रत्येक रितीन आमी संग आसच्यात जेवणाचेर कणाचेर तुजे विसनार आशिर्वादां ओतून मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या रिफात बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. घरचो यजमान बाब पळया मुखार येवचे जमल्या सुमेस्ता जेवणाक उदाक दिवच्याक विनंती करता. वड्याच्या गुरकाराच्या हाती उदकाचो चंब दिवचो आणि वड्याचो गुरकार जमल्या सुमेस्तांक जेवणाक उदा दिता. इन संवेदरस आमच्या वाड्याच्या गुरकाराच्या हाती उदकाचो चंब दिया. मोगाच्यानो संतोष आणि रिना हांचे बाळ सॅम्युएल हाच्या पाळण्यांदोरच्या संभ्रमाक हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक जेवणाक उदाक दिता. तुम्ही सर्वांनी दादोशी जेवीचे म्हणून विनंती करता. देव बरें करूं. जेवण उदा खायलें. देव बरें करूं म्हणया पळया. देव बरें करूं म्हणटा. तुझी पाळतां तुझे
चिन्ना चिन्नु
चिन्ना चिन्ना चिन्नू मुझे चिन्ना तू हंसताना तू रडताना संदेश देता तुझी नयना तुझी ती नेंतुली भावना माका दोषी करता चिन्ना ला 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 Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Oh, I've heard 1,000 stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I am never alone. 'Cause you're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am.